Gloom descended on the cognate art world with the passing away of Antoinette Pereira, better known as the stage name Antoinette de Calangut. She breathed her last at 2 a.m. on Thursday at Manipal Hospital in Donapaula. She was suffering from kidney ailments and family sources said both her kidneys had failed. Antoinette was among Goa's topmost stage actors with a penchant for tragedy roles. She was a member of Menino de Bandar Triat team, which was also seen in many theatres under other directors' banners. Many well-known theatrists including Milagres de Chandor, Rose Fons, Prince Jacob, Menino de Bandar, Agostino, Aldrin, Peter Roshan, Pascal Rod and other raised funds to these theatres to finance her treatments. आमकां थिएटर अकॅडमीक आनी गोंयच्या सगळे थिएटरिस्टांक एक दुखाची खबर ते म्हटल्यार आमचे फामाद कलाकार आंतोनेत दे कालांगूट आयज संवसाराक अंतरले. ते किडनीचे पिडेन सफर जाताले. ताका बरें करूंक जायत्या दोतोरांनी तेंको दिलो. जायते कलाकार एकठांय आयले, थिएटरिस्ट एकठांय आयले ताजे गरजेक पावपाक, दुडवांचो आदार करपाक. तेच परी हेरूय लोक ताका खूब दुडवांची मजत केली. तरी आसतना आमचे दुडू कित्याक उपकारले ना, कारण देवाक जाय जाल्ली वस्त आमकां मेळना. तर थिएटर अकॅडमी आयज तांचे फामिलीच्या दुखांत वांटो घेता. तांचे फामिलीक देवान बळ दिवचें हें दूख सोंसपाक, खास करून ताच्या घोवाक आनी ताच्या दोगूय पुतांक आनी ताचे फामिलीक थिएटर अकॅडमीच्या नांवान हांव प्रिन्स जेकब, थिएटर अकॅडमीचो प्रेसिडेंट, आमची दुखां बरीत बुजवून पाठयता. म्हटल्यार आयज खंय आंतोनेताचो बर्थडे आसलो. जे दिसा जालें त्याच दिसा देवान ताका व्हेलें. देवान ताका सर्गीचें सूख फाव करचें आनी आंतोनेत बाय आमचेय पासत थिएटरिस्टां पासत तुवें देवा लागीं मागचें. बाय आंतोनेत दे कालांगूट एक बरें कलाकार. तिची खबर आज आयकून ते संवसाराक अंतरलें म्हणून ते काळजाक धोको बसलो. आमी सदांच चिंतताले ते जरी इतलो काळ दुयेंत आसले. आयज ना फाल्यां तें बरें जातलें म्हणून आमी देवा लागीं मागताले तें बरें जावचें म्हणून. पूण अकस्मात आयज खबर आयली की तें सोंपलें आनी सगळ्या तियात्रिस्टांक, तियात्रिस्टपणांक, तियात्र पळयणाऱ्यांक सगळ्यांक आख्या गोंयकारांक एक व्हडलो धक्को बसलो.